Пачаяни патачаяни павитатме че нави. Амен. Амче сумияб Джизу Христа че курпа. Дева сумогани павитатме сое квортум че сове асу. Тум че сове асу. Христа таи мужа мога че абабанване байнену. Саде кала со барава со айи тарачи литургиями аз самрам там. आनी आई लिटुर्जी आमका उगड़ास करूँ दिता जेजो आनी ते शीस जेजो अपन शिशांक संगता पलतड़ी आम वसूं पलतड़ी वे मेर अ भावार्था तम भावार्था उतरणी आनी हि उतरणी करताना सबार इतले अड़कड़े ये हा अड़कड़ेर जैत वेर मात्रे आमी पलतड़ी वसून पावता ते भावार्थे जिविता सबार फाटी आमी हा भावार्थे जिविता थाम पावूंक सलवल्ले आसात देखून आमी सच्चे बरे बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमी केल्ली सर पातकसो उगडास काडया आनी काळजन थाम सर्वेश्वरा देवा लागचे बक्षणे जोडून घेवया संगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदा देवा आनी तुमकां बापयलें न्हू म्हजो गुन्हे विसारून सांगता मनां चिंतून तोंडान विसारून वायट धारून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बड अपराध हे पसून भगे भोवन सुद्दां संकार मरी सगले देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाब भयणीं म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थून मागता हांव सर पदवेदार देव आमची काकृत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सस्नच्या जिविताक पावूं आमीन देवाक मुसर्गी आनी शांती ताचे इश्टा संवसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या रया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन बसता तुजे तर वैभवा पासून आमी तुका वाखणता सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्यासपुता सुमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूट कर
तुम बापचा बुजबैक बसलाय आमचे मागणे मानून घे किद्या पवित्रत्य संगति देवा बापचे महिमे जेसु ख्रिस्ता एकलोस तू पवित एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर आमेन प्रार्थुया आम्ही अमिसचे बलिदान प्रत्येक थरान आमचे पसूत आमचे कुटुंबा पसूत विविध गवाने आणि देशांनी अशा आमच्या भाव भयणी पसूत आणि जे कोण कोविड आणि विविध सीख संकस्तांत वळख झाला तांचे भलाके पसूत आम्ही भेटोव्या डेफने आणि सॅमसन बाळक जेजू कर गांधीता ताणी केल्ल्या सरुपकारा पसूत देवा आमच्या बापा जांकां तुज्या मगान तूं थीर करताय तांचे जिवीताचे सर घडीत आनी तूंस तांच्या बऱ्याक पाव वावुरताय तर सदांच चड आनी चड मनान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय हे आमी मागता आमचे समयांव तुज्या पुताचे सू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समय पवित्रात्म्याचे एकपणान चियेता आनी रासवत चलयता सस्नच्या सस्न जोबाच्या पुस्तकांतलें वाचप तेदना सर्वेश्वरान वादळा भितर थांब जोबाक जाप दिली ताणें म्हणलें धर्यो गर्भांतलो फुटोन भायर सरलो तेदना हांवें ताका कुपांची वस्त्रां करून अंकाराच्या फाळयांनी रेवडायलो तेदना ताचे दरवाटे कोणें दांपल्ले उपरांत हांवें ताच्यो सिमो घाल्यो ताचीं दारां बसोवन आडांबे घाले आनी म्हणलें हांगा पर्यंत ये पूण फुडें येनाका हांगा तुजी गर्विश्ट लारां थांबतेली देवाचें उतर देवाचो ओडुपकार श्लोक सोम्यांक दिनवासुया कित्याक ताचो मोग सस्नांक बाळता सोम्यांक दिनवासुया कित्याक ताचो मोग सस्नांक बाळता तारवार बसून दर्या पैण करीत गुंड विशाल उदकाराशीचेर व्यापार करन आसा ते सर्वेश्वराची महत्कार्या आनी सागोरांताची अद्भुतां पळयत आसात श्लोक सोम्यांक दिनवासुया कित्याक ताचो मोग सस्नांक बाळता ताची अजना जाली वारें वदळ उठलें दर्याचीं लारां उच्चांबळ जालीं मळबा पर्यंत तीं सडलीं गुंडायेक तीं देंवलीं असल्या अकांतांत तांची कूड सगली कांपली श्लोक सोम्यांक दिनवासुया कित्याक ताचो मोग सस्नांक बाळता त्या आपल्या आकांतान सर्वेश्वराक ताणी उलो मारलो आनी ताणें तांच्या अनवारांतलें तांकां निवारलें ताणें वळू ताळयान वादळ थंड केलें दर्याची लारांय शांत पडली श्लोक सोम्यांक दिनवासुया कित्याक ताचो मोग सस्नांक बाळता दर्यो थंड जालो पळयून तारवांतले संतोशले वचूंक सोदताले त्या बंदरार ताणें तांकां पावयलें ताचे दये पासून मनशां खातीर केल्ल्या विजमितां पासून सर्वेश्वराक अर्गां दिवंक फावो श्लोक सोम्यांक दिनवासुया कित्याक ताचो मोग सस्नांक बाळता सां पावलून कोरिंत घरांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप भावां भयणी न्हू क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरावन धरल्यांत समेस्त मनशा पासून एकलो मेला जाल्यार सकडां मेल्यांत म्हूण जालें जियेतल्यांनी ह्या फुडां आपणा खातीर जियेवचें न्हय बगर आपणा खातीर मेलो आनी उपरांत जीवन जालो ताचे खातीर जियेवच्याक तो समेस्तां खातीर मेलो देखून ह्या फुडां रक्तामासाची स्थितीगती प्रमाणें
कोणाकस आमी मोल बांदी नाव। एक काळार क्रिस्ताकस आमी हे दिश्टेन मोल बांदले आसा तरी आता आमी तशें करिनाव। तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्ता थंय जियेता तर तो एक नवी रचना, परने तें गेलें आनी सगळें नवें जालां। देवाचें उतर। देवाचे उडोकार। सर्वेस कोरा जय जय हालेलुया। सर्वेस कोरा जय जय हालेलुया। हालेलुया हालेलुया। सर्वेस कोरा जय जय हालेलुया। एक वर्ड प्रवादी आमचे मध्ये उठला, देव आपले परजेची भेट करूंक आयला। सर्वेस पोरा जय जय हालेलुया। सर्वेस पोरा जय जय हालेलुया। हालेलुया हालेलुया। सर्वेस पोरा जय जय हालेलुया। सर्वेस पोरा तुमचे सवे आसूं। तुमचे सवे आसूं। सांत मार्का प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता। महिमा तुका येसुम्या। त्या दिसा सांज जातस आमी पलतडी वसुया म्हणालो जेसू आपले शिशा लागी। ते द्वा ताणी लोकांक दान सोडलें आनी जेसूक मचवेर आसलेलो तसोच घेवन ते फुडें सरले। तांचे संगता हेर मचवेई आसलेले। तितलेर होर एक जड वारें उठलें आनी लारा मचवे भितर मारन मचवो उदकांत भरून आयलो। तरी जेजू सुंकणे सरशी हुशार तकली तेंकून न्हीद काडतलो। शिशांनी ताका जागोवन म्हळें, मिस्त्री आमी बुडतांव, तूं कांय खबरेक ना मू? जेजून उठून वाऱ्याक बेश्टयलें आनी दर्याक म्हळें, चूप राव, थंड जा। आनी चड वारें रावलें आनी सगळें शांत जालें। तवर जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले बिजूड कित्याक? तुमकां भावार्त ना? पूण ते भोस चड भियेले आनी एकामेकाक म्हणाले, हो कोण जाय? वारें आनी उदक लेगून तशे उतराक खाल जातात। जेजू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान। ख्रिस्त थंय म्हज्या मगाच्या बाबानू आनी भयणीनू आयचे शुभवात मानयत आनी आयचे वाचपांनी आमी आयकले आनी प्रत्येक तरान शुभवात मान मानांक आमकां जेसू आपणाचे शिशांक सांगता, आमी पलतडी वसुया। पूण ते पलतडी पावचे पयले जड वारें वदळ आयलें आनी ते बुडूंक जाले। आयचे पयले वाचप जरी तर आमी पळयता जाल्यार जोबाचे जिवितय तसलें। ताचे जिवीत तो एक भाग्यवंत मनीस जावन आसलेलो। देवाचेर पाथी येतालो, देवाचेर संपूर्ण बाबार्थ आसलेलो व्यक्ती आनी ताचे जिवितांत सबारितले अनुभव ताणें केले। आनी ह्या अनुभवा मदें ताचे बायलेन ताचे सयरें दायऱ्यांनी सयत ताका देवाचोय दुर्सय म्हणल्यार सयत आपणाचो भावार्थ ताणें खणलो ना। आनीक आयचे दिसाचें वाचप आसपांत जेजू ताका देव ताका जबाब दिता। आनीक म्हजे लागीं ती शाती आसा, खंयचे वेळार
आनी खंयचे संगतींक कितले पर्यंत वशियेत आनी ताचे किंता पयस वचूंक ती संगत सकची ना. देखून भाव ह्यो जोब भावार्थ सो व्यक्ती जाल्या वरवीं देवाचे परिक्षेंत तो जैते बंद जालो. तशें म्हणटाना ताचे भावार्थचे जिवीत कितें आयले री तो उतरून आनी परतून भावार्थचे जिवितांत वाडूंक सकलो. आयचें दुसरें वचप आमकां सांगता नवी सृश्टी उबजाली आनी ती सृश्टी कोणें तयार केली. जेसू ख्रिस्ताचे जिवितांत जेसू ख्रिस्ताच्या रक्तानी वरवीं आपणाचें जिवीत समर्पीत केल्ले वरवीं जेसू ख्रिस्तान एक नवी सृश्टी सुरू केली. आनी तेंच जावन आसलेलें ताचें भावार्थाचें जिवीत आनी आमचेंय जिवीत तसलें आमचे भावार्थाचे जिविता वरवीं आमी आमचे दिसपट्टे जिवितांत एक नवी सृश्टी बांदूंक शकता. ख्रिस्त सांगता म्हणलें आमकां आयचें दुसरें वचप आमकां सांगता. आयचें किर्तन दर्यांत पयण करचे विशयंत उलयता आनी दर्यांत पयंट करून वेतले व्यक्ती विशयंत उलयता आनी समार इतलें ताणी अनुभव करूंक आसा आनीक त्या अनुभवान ते तांचें जिवीत वाडटा आनी तेंच परतून आमकां आयचें किर्तन भावार्थाचे उतरोणे उशे विशयांत जिवितां तेमचे सर संगती उतरोवन पयल्यान पावंक देवाक अर्घां दिवचें तें किर्तन जावन आसा. देखून आयची सुभवात मानयत आमी पळयता ते पलतडी पावचे पयलेंच वारें वदाळ आयलें. भावार्थाचे जिवितांत दृढ जावचे पयलेंच सबारितले संगती आमचे जिवितांत घडतात आनी ही घडणी सबार फावटी आमकां ह्या सिसां भशेन जेसूक ह्या देवाक प्रस्न घालूंक प्रयत्न करता आनी ते प्रस्न जावन आसा तूं कित्याक आमची काळजी नासल्या भशेन तूं न्हिदोन आसाय. आमी बुडते आसात, आमी मरचे परिस्थितीर आसा, पूण जाल्यारय तूं आराम न्हीद काण घेवन आसा, तुका आमची काळजी ना. देखून आमचेय दिसपडते जिवितांत बरें आयले वेळार आमी देवाक आमी इसारनात हें कित्याक तुवें म्हाका बरें दिलें म्हणलें, पूण जिवितांत कसलेंय आडखळ आयले वेळार कितें तरी घडले वेळार आमी देवाक तूं न्हिदून पडलाय गी तूं आसाय गी या ना म्हणलें सबार फावटी आमी प्रस्न घालता. आनी हे प्रस्नेक आमकां इतलें सांगून दिता आमचे भावार्थाची धंदवणी आमचे भावार्थांत आमी थीर नासलेले विशयांत आमकां हें सांगून दिता. देखून सिसांचे जिवितांती जेजू सांगता तितलीं वर्सां आसले री ताणें केल्लीं सबार आसर्यां पळयले री सयत ह्या एका घडितां वरवीं तांचो भावार्थ धंदोडलो. आनी मागीर आमी पळयता जेजू उरता आनी वाऱ्याक चुप राव म्हणटा. अशें सबार देवसार लागले वेळार ही सयत सबार जाणांक ताणें चुप राव म्हूण सांगलें आसा. आयच्या दिसाक दर्याक आनी वाऱ्याक थंड जावंक चुप रावूंक शकता आनी ताचें उतर आयकता. आनी हें पळोवन हे सगळे जाणां शिस्त म्हणटात हो कसलो मनीस बाबा, हाचें उतर वारें आनी वादळ सयत आयकता पूण आमी आयकनात न्ही. सगळी सृश्टी देवाचें उतर आयकता, सगळी सृश्टी देवाचे उतराक खाल जाता, पूण आमी मनीस जावन आसलेले मात्रे आमी ताचे उतराक आमी खाल जायनात कित्याक आमकां ताचे थंय बाबात नासले बरोबर.
देखून मागीर आमकां भोगता जावंक फुरो. आमची तें वदाळ उतरून गेले उपरांत वय हें वदाळ शांत जालें. खरेंच देवान केलां. ह्या सबार फावटी आमचेय प्रयत्नान केला म्हणलें आमी सांगूंक सबार फावटी शकता. देखून आमचे दिसपट्टे जिवितांत कितें आयलें वेळार ही जावंक फुरो आमची एक परिक्षा आमचे भावार्थाची. आनी ह्या परिक्षेंत आमी उत्तीर्ण जावं उतरून पयले तडीक पावचें अती गरजेचें जावन आसा. कशें हें शिस उतरूंक पावलें आनी थंयसर तें भावार्थाचे जिवितांत वसूंक पावलें. आमचे दिसपट्टे जिवितांत तोच भावार्थ आसून धड रावन कितें आयले वेळार दंदळ नासतना फुडें मॅट काडूंक आमकां जाय आसली कृपा आनी आदार ह्या मिसचे बलिदाना वेळार मागून काण घेवया. आमेन. उबे रावन आमचो भावार्थ आतां आमी उसारया. कशें शिसांनी उसारलो तशें आमी आमचे दिसपट्टे जिवितांत ह्या भावार्थांत थीर रावूंक तोच भावार्थ सदांच उसारूंक आमकां कृपा मागया. सत्मंतान देवाक सर्पद वेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रसनाराक आनी जेजू ख्रिस्ता ताचे एकलेच पुताक आमची सुमया तो पवित्र मेवरवी गर्भे सांबावलो. हांव कर्मळ येता जल्मलो पोंस पिले ते काल ताणें कस सुसले ताका कुर्सात जोडलो. तो मेलो आनी ताका लेक पिलो. तो मेले मदें देवलो. तिसरे दिसा मेले तो जीवन जालो. स्वर्गार चडलो. सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थांब जिवे आनी मेल्यांची मनशी बी करून येतलो. सत्मंता पवित्रात्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकदार पातकांचे भक्षणे कुडीचे जीवन पावन सस्नाचे जिवीत. आमेन. आतां आमची सर मागणी आमचे सर्वेस पोदया मुखार आमी उबारया. मागया आमी पाप सायब सर बेस्पनीक याजक आनी धार्मीक भाव भयणी पासत मागया आमी आमचे राज चलोवन व्हरचें सर पॉलिटिकल लिडर्स पासत तांचे मिसामू तांणी बरे भशेन करचे खातीर तांकां आमी करपा मागया. पिडेस्तां पासत आमी मागया. कोरोना पिडेक वळख जाल्ले तशेंच विविध रितीचे पिडेक वळख जाल्ले भाव भयणी आमचे मदें आसात तांकां बरी भलायके खातीर आमी मागता आसतना तांची सेवा करच्या सर भाव भयणी पासून ती आमी मागया. आमी मागया आयचें देवाचें उतर आयकूंक आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांक भाग घेवंक आमकां फावो केल्ले खातीर ह्या देव लिटुर्जीच्या उतरां प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडच्याक आमकां हर एकल्यांक जाय आसली कृपा आनी आदार मागया. आतां मौन रावून आमच्या वैयक्तीक गरजां पासत मागया. सर्गीच्या बोदयाळ बापा ही सर आमची मागणी आनी गरजो तूं दयेन स्विकार कर. आयची लिटुर्जी आमकां उगडास करून दिता. आमी पयले तेडेक आमी उतरूंक जाय आनी ही उतरणी जावन आसा भावार्थाची उतरणी. आनी ह्या पयणार सबारितले संगती जिवितांत येत आसतना आमी धंदळ नासतना भावार्थान आनी विश्वासान फुडें मॅट काडून
ह्या परिक्षेंत आमी जैते वंत जावूंक आमकां हर एकल्यांक जाय असली कृपा आनी आदार फावो कर म्हणून आमी मागता. तेच क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. जीवन मुझे सुमिया मुझे बाब भयनेनु मुझे आनी तुमचें बलिदान सर्पद विदार दया बापाक मानतात असलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पोलसभेच्या आदबाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचे वाकणेचे यज्ञ मानून घे. ह्या यज्ञा वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशें तुका मानतात असलीं जावूं आमचे काळजाची भक्ती. हें आमी मागतां तुज्या पुताचे सोचे नावी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पुर आमचे देवाक दीन वसूया. वयशे आमी करूं फावो. सर्वेस्पुरा पवित बापा सर्पद वेदरानी सस्नचे देवा सर्व कळ्यांनी सर्वातय जेजू ख्रिस्त आमचे सुमिया वरवीं आमी तुका दीन वसूंक फावो. हो काय दोनय तिसो आनी आमच्या फायदेसो. पातका वरवीं तुवें तुजीं भुरगीं तुजे इश्टगतीक सोडून पयस गेली तरी तुज्या पुताच्या रक्ता वरवीं आनी पवित्रात्म्याचे पदवेन तुवें तांकां परतून तुजे वेंगेंत घेतली. जसो तुजो पूत आनी पवित्रात्म्या बराबर तूं बापा आनी संपूर्णायेन एक तशेंच ती संपूर्णायेन एक जावच्याक तुज्या पवित्र सभेंत तूं तांकां एक वचयताय. तुज्या जिन्स वार कर्तुवांनी तुजी जाणवाय वाकणच्याक तूं तांकां तुजी पर्स जावं आपयताय. तांकां तूं क्रिस्तची कूड आनी पवित्रात्म्याची मंदिरां करताय. देखून देवदूतां आनी सर्व दळबरां संगती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमची सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उलो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो
तो आपलेशी सांग दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही सवेस घेयात आणि खायात, ही म्हजी खूट तुमचे पसोत समर्पिवची। तेच परी जेवण जतोस ताणे कालच घेतली, तुका नवेन दिन बसलो ती आपले सिसांक दिली आनी म्हणे तुम्ही समेस घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हजी रक्ताची कालस नव्यान सस्नी करराचे हे रगत पातकचे बक्षण मेळच्याक तुमचे पसो आनी समेस मनचे पसो ते वारावतले हे म्हज्या उगडा साक करात। बाबर्त सुगुच पर गटुया जेजु मेलो जेजु जीवन साला जेजु नव्याने तलो। बापा जेजु चा मरण असो आणि पुनर्जीवन पण असो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि वो जीवित सुवून आणि सर्वणची कांस तुका समर्पिता, तुझे मुखार येमकान तुझी सेवा करूं आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूचे कूड आनी रगत शिवतले आमा समेजता, पवित्रात्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेश्वरा आख्या प्रथ्वीचेर विस्तरले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा बिशप डॅरीक आमच्या पुस्तलीक आरळ दारा आनी सगळे यासकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय। पुनर्जीवनपणाचो बरबसो धरून मेल्यान ते आमचे भाव भयणीची काकलूत कर, तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेजतांक तुजें परसडीत मुखामोळ पळयंक फाव कर। आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां। आमकां मरिये देवचे माये सांगती सांज जेती सौभाग्यवंत पती भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवाले ते सगळे भक्तां बराबर सस्नचे सुखांत आमकां वांटो दी, तांचे संगतां तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर। जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेसुताय पवित्रात्म्याच्या एक पोनान सर्पोद्वेदार बापा सुरवंदनानी वैभाव तुका सस्नाच्या सस्ना आमच्या सर्वणदाराची आजना मनान धरून ताणें शिकयलां तें प्रार्थन आतां आमी सांगता म्हणया। आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें नांव समकाय येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संसारान जावं, आमचो दिसपट ग्रास समकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बघूस आनी आमकां धाडणेन म्हणून देव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार, सर्वेश्वरा सर्व वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी। सर्गीचे भाग आनी सर्वणदारा जेजू ख्रिस्तचे येणे बरबश्यान अतिरेखतले आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर अकंदांतली वाटय। आमचे पातकचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेचे बाबतचे दिश्ट घाल
અને તુજે કુશે પરમણે તી કશાંતિ દે અને એક પોટાન સંભાળ તુજે થા નિરાશ વર્ષ ચલૈતા સસ્ન ચા સસ્ના કે આમેન સુમી આમચી શાંતિ સદંકાલ તુમચે સવ્યાસુ તુમચે સવ્યાસુ એકમેકા શાંતિ દિવ્યા संसाराचे पाप काटले હિદવચી શિળી સંસારાચી પાપ કાઢતાતી શિળીચી જીવના કાપયલ્યાન તામી સર સુભાગી સુમિયા તુવે મુજે પિતરીયો ક્ષેમા કામ ભાવના પૂર્ણ તુજે સંતરાની સ્મા કામ લાગી દેલે ખ્રિસ્ત ચકુરાની રગતમ કાં સસ્ન ચાચે વિતાક સમ પ્રાર્થના દયાળા બાપા તુજા પોતાચા અમૂલ્ય કુડી રક્તચા જેમનાનું તો આમકાન તુજે જીવન નવી કરતાય પરતુન પરતુન યા જેમનાત ભક્તિન વાંટો ગેવ સસ્નચે સુખ આમકા ખાતરેન મેળા શંકર યા મે માગતા જેસુ ખ્રિસ્ત આમચા સુમિયા વરવી આમેન સર્વિસ પો તુમચે સવ્યાસુ તુમચે સવ્યાસુ સર્પદ વેદાર દેવ બાપ અને પુત્ર અને પવિત્રાત્મા તુમચે આશીર્વાદ ઘાલું આમેન વસુનેયાત ખ્રિસ્તચે શાંતિ અને મગાન તુમકા નર્તા દેવસે ઓડુકાર પટલાઉ દ્રુઝો કરું સોમ્યા કુશી